मिसाची सुरवातेक गीत गावया A13 एकलोच आमचो सुमी पेज 6 A13 पेज 6. एकलोच आमचो सुमी एकूच आमचो बाबा एकूच आमचो बावदेस एकलोच आमचो देवा एकलोच आमचो सुमी एकूच आमचो बाबा एकूच आमचो बावदेस एकलोच आमचो देवा पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या पानपासा सगळीं एकूच आमच्यान आमकां आपोवन हाडल्या देखून आमी गायता एकलोच आमचो सुमी एकूच आमचो बाबा एकूच आमचो बावदेस एकलोच आमचो देवा एकलोच आमचो सुमी एकूच आमचो बाबा एकूच आमचो बावदेस एकलोच आमचो देवा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. मोगाच्या भावा भयणीनो, असूंत सायबिणीचे परबेच्यो तयारेचो आयज तिसरो दीस. आयचो विशय तुमी म्हजे गवाय. कित्याक गवाय? आमकां पवित्र आत्म्याचे देणे फाव जालां. पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरलेलो मनीस काळजीदार, विस्वाशी आनी धिरादीक. पेल्याक धीर दिता तसलो. आमच्या चालत्या जिवितांत आनी अदीक करून ही कोविड-19 पिडेक लागून आमचेर भिरांत आयल्या. असल्या समयार ही मरणादीक पिडा पयस कर आनी आमकां पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर म्हूण आसुंत सायबिणीक फुडें घालून भक्तीपणी ह्या मिसांत आमी मागुया. अहोवयनानो, आतांच सुरवातीच्या उतरांनी ब्रदरान आमकां उगडास केला. तिसरो तयारेचो दीस सायबिणीचे परबेक. आनी आज कित्याक बसत? कारण आमकां पवित्र आत्म्याचें देणें फावो जालां. तर पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आनी आशिर्वादान बापाच्या आमकां बोर म्हूण मागून सायबिणीक फुडें घालून ह्या मिसांत वांटो घेवया. आयचे मीस पेटयता साबस्त्यांव आनी तांची बोरचीं दोनूय देवान ह्या कुटुंबांत सगल्या बरेपणान राखची सांबाळची म्हूण आमी मागता. तेच बरोबर आयच्या दिसा रॉबर्ट आनी जोस्फीन आपलो लग्नाचो दीस पाळटात. तांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. कितल्या जाणांनी आपल्या पासून माग म्हूण सांगलां. आज किरीत भाशेन जायत्या कुटुंबांनी भुरग्या बाळाचें देणें ना. असल्या वस्तुंचे कुसवे सदय कर म्हूण आमी सायबिणीक फुडें घालून मागुया. आनीक जायते फावटी आमच्या जिवितांत पवित्र आत्मो आमकां आपल्या फावरान भरतालो. पूण आमी ताचे सुचोवणेक आमचे कान आमी बेरे केल्यात. आमकां बोगोस म्हूण मागुया. जेसू मोच्या मोगाळा, जेसू मोच्या मोरणाच्या वेळा, जेसू मोच्या
वेळा हांव म्हाका दोनया आनी चोर चुरे मोचे कोर सोम्या आनी भात खामोची मोघोस दोनया सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन. सोम्याक काकूत कोर सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया तुजी काळजाची गरज दुनिया देवाक उक्ती कोर हांगासर आसात परदेसांत दर्यांत लंडनांत वावर करतात तांकां आशिर्वादान धेण्यानी बोर म्हूण मागुया हे पिडीक लागून भिरांत आयल्या ते भिरांतींतली आमकां निवार म्हूण मागुया काकुत्सारा देवा आमी भोव ओस्कोत भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमचे असोकतायेन आमकां बोड दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सोडय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवत चलयता ससनाच्या ससनान आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासावेलें वाचप. धर्मदूताक मोते उबे करून ताणें विचारली, कोणाचे पदवीन व कोणाच्या नांवान तुमी हें केलां? तेन्ना पवित्र आत्म्यान बरोवन पेद्रून तांकां म्हणली, पोरचेच्या फुडाऱ्यांनू आनी जाणट्यांनू एका पिडीवंताताय आमी एक दोयाल कोरणी केली म्हूण तुमी आज आमची जोडटी करतात आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो तें तुमी जाणो जावंक सोदतात. तर सगळे तुमी आनी इस्रायेलाची आख्खी परसा हें जाणो जावं. तुमी कुर्सार मारलो पूण देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन केलो त्या नाजारेतकार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचेच पदवेन हो मनीस हांगा तुमचे मुखार उबो जावन बरो जावन उबो आसा. आनी आतां सर्वेस्परा तांच्यो धमकावण्यो तूं पळय आनी सगळ्या काळजीदारपणान तुजो निरोप परगटूंक तुज्या सेवकांक निर्मी आनी तुज्या पवित्र सेवका जेजूचे नांवी पिड्या काडून उडोवंक आनी ओचोऱ्यां आनी बिस्मितां करूंक तुज्या हाताची पदवी दाखय. अशी मागणी करता आसतना ती जमलोली ती दोन कापली. ती सगळी पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी काळजीदारपणान देवाचें उतर परगटीत रावली. देवाचें उतर हें देवाचे गोड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोरेस्परा तूंच म्हजें दायज. सगळीं म्हणुया, सोरेस्परा तूंच म्हजें दायज. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येता. सोरेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा तूंच म्हजी दोन किरेस्काय. सोरेस्परा तूंच म्हजें दायज. तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारचोणी तुजे सादी राखून दवरलाय. जबाब सोरेस्परा तूंच म्हजें दायज. सोरेस्पोर म्हाका पूत दिता, देखून हांव तुका दिनवासतां. रातचे पर्यान म्हजें कालीस म्हाका शिकयता, बूत दिता.
हांव सोरेस्पोराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदींच हालोना. जबाब सोरेस्पोरा तूंच मोचें दायज. उदकाराक सगळीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. गोड दुनिया आमची काळजा, केवळ तुझ्या पुताची मुद्रा. गोड दुनिया आमची काळजा, केवळ तुझ्या पुताची मुद्रा. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. जोवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ पोर्तुमा. मोहिमा तुका आसूंया. आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शारती दितलो. आनी हो तुमचे सगळे सदांकाल आसतलो. तोच तो स्वताचो आत्मो. पूण बाप म्हजे नांवी तुमकां शेराती धाडटलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगोट तुमच्या मनांत हाडटलो. जाका हांव बापा कडसून तुमचे सोरी धाडटलो तो शारती म्हणजे बापाचो नीप जाता तो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं गोवाय दितलो. आनी सुरवातेक तावन तुमी म्हजे सांगाती आसात देखून तुमी म्हजे गोवाय दितले. सदांच स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण स्वत शिकयतलो. कित्याक तो आपल्या पदरचें उलोवचो ना, पूण जें कितें तो आयकता तें तो सांगतलो. आनी घडचें आसा तें सगळें तुमकां कळयतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. तुमी म्हजे गोवाय. कित्याक गोवाय? कित्याक आमकां पवित्र आत्म्याचें देणें फावो जालां. भावा भयणानो, पेद्रूचें जिवीत आमी जाणा तो कारवी आसलो आनी जेजूचो ताणें पाटलाव केलो. जेन्ना जेजूचेर मरण आयलें तेन्ना तो भियेलो. संकश्ट आयलें तेन्ना ताणें आंग काडलें आनी 3 फावटी जेजूक ताणें नाकारलो. पूण आयच्या ह्या पयल्या वाचपांतल्यान भिवकुरो पेद्रू न्हय तो, पूण तो बोडान नेटान पवित्र आत्म्याचे सोबतेन जेजूक तो गोवाय जालो. कित्याक आसत? पवित्र आत्म्याचो पावर ताच्या जिवितांत आयलो आनी काळजीदारपणान ताणें नेटान जेजूक परगट केलो. आमकां जण एकल्याक भावा भयणानो
पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळां आमच्या बावतिजमा वरवीं पवित्र आत्मो आमकां देवान दिला आनी आज पासून ताचे गोठायेन फुडें वचूंक आमकां तोच पवित्र आत्मो धिरान भरता. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना सगळें तुमकां शिकयतलो आनी तुमकां धारून एके भाशेन काळजिवंत पवित्र आत्मो करतलो. दूतांच्या इतिहासांत पयल्या वेस्वरांत 8वी बोड Acts of the Apostles 1:8. When the Holy Spirit comes upon you, you will be filled with the Holy Spirit, with the power of the Holy Spirit. पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां बळान भरतलो, भावनान भरतलो आनी संवसाराच्या शिमापर्यान म्हजें उदर परगटूंक तो तुमकां आधार दितलो. हें सोत दोनी देव आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. भाव भयणानो, पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां फावो जाला म्हणटच ताका गोवाय दिवंक आमचो जण एकल्याचो कायदो. 2003 वर्सा ऋतिक रोशन हाचें एक हिंदी फिल्म आयलेलें, चलचित्र आयलेलें आनी ह्या फिल्मांत एक कॅरेक्टर आसा एलियन जादू नांवाचो मनीस. तो जायत्यो ट्रिकी करतालो, जादू करतालो. जेन्ना ताका सुर्याची किरणां मेळटालीं तेन्ना ताच्या बोडान तो ह्यो ट्रिकी घडून हाडटालो. सुर्याची किरणां ताका तर मेळोनात, ताचो पावर कमी जातालो आनी ताच्यान ह्या फुडें ट्रिकी करूंक घडोनासलेलें. देवान बाबा भयणानो, देवान आमच्या काळजांत पवित्र आत्मो घातला, एक पावर, आनी ताच्या बळान आमी फुडें वचूंक गोवायकी दिवंक तो आपयता. कोणाक? जाणें आमकां गोवायकी दिवंक आपयल्यांत त्या मनशाक आनी तो जावन आसा जेजू. बाबा भयणानो, जशें पेद्रू करता पवित्र आत्मो ताका मेळटोच तो काळजीदारपणान कोणाक भियेनासतना तांकां जेजू परगट करता. आमी भाव भयणानो, पवित्र आत्मो मेळटोच एक मनीस काळजीदार जाता. ही आमकां धर्मदुतांच्या इतिहासांत 2ऱ्या वेस्वरांत 4थे वडींत मेळटा. Acts of the Apostles 2:4. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in tongues as the Spirit enabled them. पवित्र आत्म्याच्या बोळान आनी उजवाडान 8व्यो भासो ते उलोवंक लागले. हें सगळें जेजून आदींच फुडें भाव भयणानो आमकां सांगून दवरलां आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां. पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो, तुमकां म्हजें गोवाय करतलो. कितें उलोवचें, कितें म्हणचें तें तुमी चिंतूं नाकात. पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी पवित्र आत्मो तुमकां एक हेल्पर, एक एडवोकेट कसो हांव तुमकां दितां. हें सोत शुभ वर्तमानान, जोहाच्या शुभ वर्तमानान 14व्या आवेसवरांत 16वे वडींत आमकां मेळटा. I will ask the Father and he will give you another advocate to help you and be with you forever. सदांच तुमच्या सांगाता पवित्र आत्मो आसतलो. म्हणटच भाव भयणानो, आमचे भितर पवित्र आत्मो जियेता, ताचो आवाज आमच्या कानार आमी घेता काय? जेजू म्हणटा, हांवें तुमकां पवित्र आत्मो दिला, म्हजें गोवाय तुमी दुसऱ्यांक जातेल्यात आनी दुसऱ्यांक तुमी म्हजें गोवाय जावंक शिकयतल्यात. ओमारेकार काळ भाव भयणानो आमचेर आयलोलो आसा. आमच्या भावार्थाची तपासणी करता आनी ह्या काळार आमी जेजूक कशे भाशेन गोवायकी दीत रावतल्यान काय? आमचें कनेक्शन पवित्र आत्म्या बरोबर सारकें आसा? भाव भयणानो, कशी घडणी आसा.
एक पावटीकूय एकटो जाणटो पादी बिगार एके फिरगोजेंत आयलो. बिस्मू साहेबान ताका नेमून दिलो आनी बिस्मू साहेबान ताका एक मोटोर दिलें, पोरनें मोटोर दिलें. ताचे वरवीं तो फिरगोजेंत वावर करतालो. हें पोरनें मोटोर स्टार्ट जायनासलें देखून पाद बिगार इस्कॉलाच्या भुरग्यांक आपयतालो, 4 जाण 5 जाणांक धुकलूंक मागतालो आनी ते बाबडे मोटोर धुकलताले. धुकल्ले म्हणटकूच मोटोर स्टार्ट जातालें. स्टार्ट जालें म्हणटकूच पाद बिगार फुडें वेतालो, आपलीं कामां करतालो. पूण ते बंद करिनासलेलो. बंद करिनासतना तो तसोच चालू दवरून आपलीं कामां करून परतून मोटरांत येतालो आनी घरा येतालो. अशें ताचे ह्या इगोर्जेंत दीस सोंपले, वर्सां सोंपलीं. म्हणटच बिस्मू साहेबान आनी एकटो तरणो पाद बिगार ताका इगोर्जेंत घातलो आनी ह्या तरण्या पाद बिगाराक, आदल्या पाद बिगारान जाणटेल्यान ताका सांगुल्लें ह्या मोटराची खबर. आनी तेन्ना तो सोजमलो आनी सोजमेकायेन ताणें बोनेट उक्तें केलें. मोटराचें बोनेट उक्तें केलें आनी बोनेट उक्तें केल्या उपरांत केबल लूज आसलेलो पळयलो. ताणें तो टायट केलो आनी टायट केल्या उपरांत मोटर सारकें चलूंक लागलें. तो स्टार्ट मारतालो, मोटर चलयतालो, आपलीं कामां करतालो आनी हे भाशेन आपल्या इगोर्जेन तो प्रवास करतालो. भाव भयणानो, मोटर सारकें आसलेलें पूण ताचो केबल मात लूज आसलेलो. ह्या तरण्या पाद बिगारान तें सारकें करून मोटर सारकें चलूंक लागलें. भाव भयणानो, आमच्या जोणेकल्याच्या जिवितांत भाव भयणानो, आमी हें आमचें कनेक्शन सारकें आसा काय? आमच्या जिविताचो मोटराचो केबल टायट आसा काय? आर वी इन कनेक्शन विथ द होली स्पिरीट? विचार कर, नियाळ कर. तुजें जिवीत पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा प्रमाणें चलता? चलना तर पवित्र आत्मो आमकां घोटाय आनी बोड दिता. भाव भयणानो, वर्काचो तिसरो मिस्तेर आमी नियाळटा. जेन्ना शीस जमलेले आसले आनी तांचे बरोबर सायबमाय एकठांय जालेली आसलेली, पवित्र आत्मो तांचेर देंवलो आनी ते घोटायेन भरले. भाव भयणानो, आमचे सुर्गेची मांयक आमच्या सांगाता घेवन तिका आमी उलोवप मारुया. तिका सांगाता घेवन आमी मागणें करुया. पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आनी फळांनी आमकां अकोण कर म्हूण मागुया. आनी तेच बरोबर जेजू गुहाय दिवचेले आमचे आवडे पुरे करूंक सायमायचे विनोंतेन आमी बापा लागीं मागुया. गवडीक चिटीत आमचो गवडी बाप आमकां गोवायकेचो वावर करूंक आमची राणी सायबमाय आमच्या सांगाता आसा म्हूण उगडास करता. तर सगल्यांची माय ती, अदी करून आपोस्लांची माय तांचे बरोबर आसली ती आज म्हज्या आनी तुज्या सांगाता आमच्या कुश्टांत, आमचे पिडेंत, आमच्या वायटांत, आमच्या आकांताच्या वेळार, आमच्या प्रस्ना वेळार, आमच्या खोलखोल्यांनी ती आमकां सांगात करता. आसून सायबमायचे विनवणेन आमकां पवित्र आत्म्याचे सोक्तेन भोर म्हूण आनी जेजूक तिच्या पुताक खरे भाशेन गोवायकी दिवंक ह्या मिसान आमी कोतकोत्यान वांटो घेवया. बापाक आमची नांवां उबारतना गीत गावुया. C18 याज्ञकुंडो समर्पिता, पेज 36. C18, पेज 36. জীবন সমর্পুয়া আত্মিকুলো তৈয়ার করতো কারজা আমচি তৈয়ার করিয়া यादनेन कारुस पेटोयता आमी आमची
Restauro goto condito, vivo kami hai ti zawia. म्हज्या बाबा भयणालो म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवभाग मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आयकनाकी पवित्र सभेच्या आदारात सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बाबा, तुज्यातल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका बलिदान भेटयता. ताचे उर्मी तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सवय आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात आयेवाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन बसूया. वयशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सूर पदवीदारांनी सासणांच्या देवा, सूर काळ्यांनी सोदताय आमी तुका दिन वासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारीक आसून सायबीण मायेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वखणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्तीपूर करता. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवयच जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सुर्गीचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वखणटात. ताचे सांगाती आमच्याय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Profit, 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 non barazzo, sorves por tu. Profit, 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 non barazzo, sorves por tu. Sorganizo sarbolea, tuja voi bova. Sorganizo sarbolea, tuja voi bova. Usurgi, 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 dunga zoiso. Solves poraci navi, eta da casu. Solves poraci navi, eta da casu. Usurgi, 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 dunga zoiso. बाबा, खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्यान घालून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रभाव. आपलेच कशेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन बसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात, ती म्हज्या रोगताची काल्स. नव्याने सासणीक वराराचें हें रोगत पातकाचे बक्षांनी मेलच्यात तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो good porgotuया. Sumia Jesu ami o dokata.
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडपणेची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत शेवतेल्या आमा समजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बाबेन बाबा फिलीप नॅरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे आदनेगी वर्गा बराबो तिका प्रिती मोगांत वाडय आमच्या मरून गेल्ल्याचो उगडास करुया. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या भाव भयणांची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कोर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन चुजे भाग्योन धर्म दुता आनी सुर्ग काडी तुका मनवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कारिया जुजे वजे बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरबंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना पवित्र आत्म्याच्या बळान आमकां बोरमोन ताच्या पावरान आमचें जिवीत जेजू पुहाय दितेलें करून मागून जेजून शिकयलेलें मागणें बापाक काल दिखायेन आमी उबारया. आमच्या बाबा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां गाडे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान उतरायता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वर्ग पातकांतली सुटय आनी स्वर्ग आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे भविसभेच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजी कशी बरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ चोवची येता राजू चुलयताय ससण्याच्या ससण्यान आमीन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान देखून आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या कडच्यान घेतना गीत गावया. D28 मोच्या जेवणाक याद पेज 62. D28 पेज 62. मोच्या जेवणाक या गावबोय कोशी बसत मोच्या कुळी रक्तान कोशी दादोसाया. मोच्या जेवणाक या गावबोय कोशी बसत मोच्या कुळी रक्तान कोशी दादोसाया. जेजूची तुझे सावली जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुझे
दे जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुझे जाऊ दे जिवीत आमचे जेजू तुझें जिवीत जावं दी आमचें जिवीत सगल्या बरेपणा खातीर तुका दिन वाजता हांव तुका आर्गां दिता हांव तुका वाकणटा हांव दुनिया आमचें मागणें आयकून घे मोगाळा जेजू हांव सोत मानतां तूं खरेंच भोव पवित्र संस्कारांत आसाय म्हूण सगल्या वस्तू परस हांव तुजो चड मोग करतां आनी ह्या वेळार तुका म्हज्या काळजान घेवंक आशेतां पूण ह्या वेळार संस्कारा वरवीं तुका घेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी तूं यो म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आयलोय म्हूण तुका मोगाची गोड वेंग मारता म्हाका केदींच तुजे सोशिलो वेगळो सोडूंक निर्मी नाका आमेन. प्रार्थुया सर्गीच्या बापा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुरवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय अंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें पवित्र आत्म्याचें घोडायेचें जिवीत जावं दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. तुमी म्हजे गवाय कारण पवित्र आत्म्याचें देणें तुमकां फावो जालां म्हणटच वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनीक मोगान तुमकां धाडटा देवाचे गोड उपकार